Praise the Lord. जीवन बरयल्या पत्रांत 16वे अध्यायांत 20वे वाक्य. सतस हांव तुमकां सांगता, तुमी सुस्कान रडतल्यात, पूण तवळ संसार कुशल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमचे दूख संतोषान बदलतले. मोगाच्यान हांगासर जेजू हांगासर लोकांक ताचे शिसांक सांगून आसा, कित्याक शीस जेजू सांगता धैर्यान संतोषान आसले तांणी चिंतलें. आतां जेजू आमचे सांगता आसा आनी आमकां कोणाकच प्रत्येक जावन रोमांकरांक भियोवची गरजच ना, कित्याक तवळ रोमाचो गव्हर्मेंट रोमाचो सरकार चलयतलो वय. मग ताचेच म्हळ्यार कंडिशन आसले त्या वेळार लोक इल्ले कश्ट जातलो. जुदेव लोकांक थंयसर इल्ले कश्ट आसले, कित्याक तांचो अधिकार सरानातले. त्या वेळार जेजू आयलो, शिसांनी कितें चिंतलें, आमकां आतां शांतीचो राय आयला. जेजूआनी राय जाता, आमकां उणेंच आसचें ना. तांणी चिंतलें जेजू ह्या संवसाराचो राय म्हूण चिंतले वय. मग तवळ पूण कितें जालें, इल्ले दिसांनी जेजू आयलो, ह्या संवसाराची सडवण करूंक जाल्यान, आमकां पातकांतले सुटोवंक जाल्यान देवान ताचेंच एक योजन दवरलें. पूण सुदेव लोकांक हें कळीत नासलें, तांकां समजनासलें. तांणी कितें चिंतलें, पोरण्या सल्ल्यांत बरयलें, एक दीस आमकां एकलो सडवणदार येता, आमकां सर कश्टांतले सुटयता. तांणी चिंतलें ह्या संवसारांतल्या कश्टांतले जेजू सुटयता म्हूण तांणी चिंतलें. पूण कितें जालें, तांणी केदोडा जेजूक राय करूंक व्हरता आसतना ताणें रावळेराक म्हूण वचचें तांणी चिंतलें. फोर्सान जेजूक आतां राय करचो रावळेराक वता आसतना थंयसर जेजू रावळेराक वचच्या बदलाक जेजू आनीक कुशीन घुंवता मोगाचें नांव. त्या वेळार लोकांनी चिंतलें येदोळ म्हणसर ह्या जेजूक आमी पातयेले, ते फटी जाले. हो जेजू आमी चिंतले बरी ना म्हूण तांणी चिंतलें. पूण तेदोळ म्हणसर कितें जातालें, जेजू फाटल्यान लोक येतालो, सकड अजापांनी पळयतालो वय. मग जेजू तांकां खाण दितालो, मेल्ल्यांक उठयतालो, खून करतलो, तशें तांणी चिंतलें. आनी आपणाक कितेंच उणें ना म्हूण चिंतलें. पूण थंयसर तशें जावंक ना, कित्याक जेजू आयलो आमकां ह्या संवसारांतले मात्र न्हय, आमकां प्रत्येक जावन आयलो तो कित्याक आमकां पातकांतले सुटोवच्या खातीर आयलो. आत्मीक कितें आमी पातका वरवीं आमी कितें जाल्लें, देवा तावन पयस जाल्ल्या आमकां यमकोंडाक आमी वचचें आसलें, कित्याक आमचो देव पवित्र जावन आसा. आदाम आनी एवेन पातक केल्यान कितें जालें, आमच्या मदलो आनी देवा मदलो संबंद थंयसर तुटून गेलो. देवाक आनी आमकां संबंद नासलो थंय, कित्याक आमी देवा मुखार आमी पवित्र पातक आमचें थंय आसल्यान आमी देवा सशीन फाटीं वचोंक जायना. पूण देवान कितें केलें, केदोळा लुसिफेरान पातक करतना ताका ताणें कितें केलें, यमकोंडाक म्हळ्यार ताणें भुमीक लोटून घालो, म्हळ्यार सर्गार ह्या देवा तावन ताका लोटून घालो. आतां मनशान पातक करतना ताच्या जाग्यार ताणें आमकां मनशांक रचलें वय. मग ताच्या जाग्यार कित्याक लुसिफरान ताणें कितें केलें, तो केदाळ्या देवा तावन सर्गार तावन पयस येतना ताणें थोड्या आंज पडव्यांकी ताचे सांगाता घडलें आनी देवा कडेन चॅलेंज केलें, आनी तुका कोण म्हजे बरी वर्शीप करता म्हूण ताणें सांगल्याक देवान कितें केलें, ताच्या जाग्यार आमकां ताणें रचलें. आमी इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांत थंयसर 40 आनी 3 अध्यायांत 1 आनी 20 वाक्य वाचल्यात. थंय देवाचें उतर सांगता, आयझाया 43:21. थंयसर देवाचें उतर सांगता, जी वर्सां हांवें म्हजे पासून रचल्या ती म्हजी स्तुती परगट करतले. देवान आमकां ताचे पासून रचलें, कित्याक आमी कितें करीचें आसलें, लुसिफेरान खंयचें काम तो करतलो, खंयच्या कामांत ताका अहंकार आयलो वय. मग ताणें चिंतलें हांवूय देवा बरीत आसा. एक्चुली ताका देवान तितलो बरो करून रचलें, देवाचेर इल्लें सकयलच आसलो म्हणजे तो. पूण ताणें चिंतलें हांवूय सोबीत आसा, म्हाकाय सगळ्यांनी आराधन करीत. सगळे सर्ग आतां म्हज्या हाताखाल आसा. देवान ताच्या हाताखाल दिल्लें सर्गार सगळे तो एक म्युझिशियन आसलो वय. मग कळीत आसा म्हणजे तुमकां, तो सगळे सर्गाचे म्युझीक, सर्गार कितें आसा, कानी म्युझीक देवाक आमी प्रेज करून आसूंक ते सगळे
चलोवन व्हरतलो केदाळे ताणे चिंतले आपूण देवा समजायचे देवा बरी म्हाका एक थ्रोन म्हाका एक सिंहासन करी जेम चिंतलो तो हंकार आयल्या तक्षण देव ताका भूमीक लोटून घालता आनी ताच्या जाग्यार देवान आमकां रचूंक चिंतले तितले मात्र न्ही देवान चिंतले आतां ह्या लुसिफराक सलवयचे जाल्यार ह्या देवसराक सलवयचे जाल्यार आपणान देव जावन याच्या बदलाक मनुष्याच्या रुपार कित्याक देवाक एक स्थान आसा वय देव देवाच्या स्थानार रावून देव कितें करता आका म्हाका म्हज्या जाग्यार म्हळ्यार ताच्या जाग्यार कोणाक आमकां मनशाक रचना त्या स्थानार रावून ताका सलवयचे म्हणून देव एक योजन करता त्या खातीर देव कितें करता मनशाच्या रुपी ह्या संवसाराक वय कळीत आसा न्ही मनशाच्या रुपी मरेच्या कुशींत जल्म देखून जेजू म्हणटा उत्पत्ती पुस्तकान आमी 3ऱ्या अध्यायांत 15वें वाक्यान देव म्हणटा एका स्त्रियेच्या द्वारे देवसराचे तकली चेस्ता म्हणटा वय ते देखून देव अशें प्लॅन करता आनी आमकां तो रचता त्या खातीर देखून जेजू ह्या संवसाराक येता कित्याक तो आमकां पथकांतले सुटयचे जाल्यार त्या देवसराक सलवयचे जाल्यार म्हळ्यार आमची पथकां धुवन वचचे जाल्यार कितें करूचें जाल्यार एक पोरण्या सल्ल्यान आमचे पथकां खातीर मनजतीचे रगत दिताले वय ते रगत आमचे पथक धुवन काडून येतले खाली आमचे पथक कवर करतले देखून कितें त्या खातीर जेजू ह्या संवसाराक आयलो ताचे पवित्र रगत सगळें ताणें आमचे खातीर कुर्सार मरोवन ताणें कितें केलें आमकां पथकांतले सुटयले आनी आज त्या वेळार देखून जेजू म्हणटा आतां जेजून मरोवंक आसा त्या खातीर जेजू म्हणटा तुमी संवसार सगळो खुशाल करीत आसतलो तुमी दुखांत आसतले आतां पूण तुमचे दूख कित्याक जेजू तशें म्हणटा कित्याक जेजूक कुर्सार मारूंक येता आसतना सगळे जेजूक पातयेलो सगळो जुदे लोक जावन दी जेजूचे शिश्य जावन कितें जाता तांकां खंत जाता तांकां भंय दिसता तांकां जेजूक धर्म दिल्ल्या तक्षण कितें करता शिश्य जेजू वटेन आसले गे जेजूक धरूंक येताना सगळे सोडून धांवतात ते सगळे भियेतात कित्याक जेजूक धरले म्हणटाना आपणाकी धर्म मागतात तांकां भंय दिसले सगळे सोडून गेले देखून कितें घडटा म्हणल्यार पयलेंच जेजू कळीत आसल्यान जेजू हांगासर म्हणटा तुमी संवसार खुशाल करीत आसतलो संवसार कितें चिंता ओ आमी जेजूक धरलो जेवशी मारले मुक्त जाले म्हणून तांणी चिंतलें पूण तांकां कळीत नासलें जेजू ताचेच खातीर आयलो तें देवाचेंच प्लॅन जावन आसलें म्हणून सुदैवाक कोणायकी कळीत नासलें देखून जेजू म्हणटा तुमी दुखान भरतल्यात पूण तुमचें दूख कितें जाता संतोशान बदलता म्हणटा थंय पळय देखून आमी केदाळे सांगचे म्हजें दूख संतोशान बदलता ऑल सॉरोज वील टर्न इनटू जॉय देखून आमी कितें करीचें आमचें दूख कितें जालें जेजू कुर्सार मेलो तिसरे दीस जेजून कितें केलें जेजू जिवन जालो म्हळ्यार थंयसर मरणागी त्या फोंडाकी जेजूक धर्म काडूंक जावना त्या खातीर ताणें कित्याक तो जिवन जालो आमकां तें जीवनपणाची सकत हाडूंक म्हळ्यार जेजूचें जीवनपण म्हळ्यार अर्थ कितें म्हळ्यार आपणान आतां चिंत्या जेजून कितें केलें टेटेलास्टाय म्हळ्यार काले मिनींग टेटेलास्टाय पेड इन फूल जेजून आमच्या पथकाचें सगळें पे केलें अर्थ रिजरेक्शन म्हळ्यार जेजू परतून आयलो म्हळ्यार ताणें पे करून आमकां एक सक्स जावन आयलो तो एक रिसीट जावन समजता की आतां जिवन जाल्यार जेजू पळयतना आमकां कळीत जाय जे ओ आमच्या दुस्मनान कितें केलें तें सगळें जेजून पे करून तो फाटी आयलो आतां आमी देवसराक सांगचे जिवन जेजूक पळोवन आळे जेजून तुका संपूर्ण सलवयना समजता की संपूर्ण सलवयना ती सगळीं बेसामां म्हजी जायचे ताच्या पयले तुमकां तुमी तें काळजांत चिंतीचे तुमी पातयेचे कितेंय जावन दी खंयच्याय सिट्युएशन आसूं दी म्हजो जेजू आतां जिवन उठला कित्याक ती सगळीं बेसामां ताणें आमकां हाडून जाल्यान आतां ती बेसामां आमची खंयच्याय ब्लॅक मॅजिकल जावन दी खंयच्याय माट मंत्राक जावन दी आतां सकत
नंसना रोमागरान बरयल्या 8व्या अध्यायात 11वें वाक्य मी वाचया. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 11. If the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, he who raised Christ from the dead will give life to your mortal bodies also through his spirit that dwells in you. हांगासर देवाचें उतर म्हणटा तितलेंच न्हय जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमचे विनाशी कुडीक नव्या जीवन भरतलो. कितें म्हणटा हांगासर रीड इन इंग्लिश सिस्टर. The same spirit rose If the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, then he who raised Christ from the dead will give life to your mortal bodies also through his spirit enough sister. that dwells The in you. same spirit rose Jesus from death. आता dwells in you म्हणटा आणि it gives the life to your mortal bodies. आता तसो जेजूक खंयचो आत्म्यान उठयला खंयच्या आत्म्यान देवाच्या आत्म्यान जेजूक मरणांतलो उठयला. आता तो आत्मा कोणा थंय आसा म्हजे थंय आनी तुजे थंय आसा. पतीदारी त्या खातीर आमी कितें करचें आमी तें उतर समजून तसजे हर एक फावटी आमी कितें करचें आमकां खर्च जाताना बेजारे जाताना पिडा येताना कितें म्हणचें जेजू तुवें आमचें यू टर्न सॉरोस इनटू जॉय बिकॉज युअर सेम स्पिरिट रोज जीसस फ्रॉम डेथ इज dwelling in us. आता तो आत्मा कोणा थंय आसा आमच्या थंय आसा. पतीदारी ना का जर तर तुम्ही जेजूक देऊन पातयेला तक्षण तो आत्मा आता आमच्या थंय येता आमच्या कुडीक तो बळ दिता. ते एक धैर्य आमचे थंय आसाचे. आमी कितें करता ते सकट बदलोवचे. आमी समस्या येताना कितें जाता आमी समस्याक आमी समस्यात आमी पळयता. देखून आमी जुवांक बरयल्या पत्रांत थंयसर जुवांक न्हय लुकाक बरयल्या पत्रांत थंयसर जेजू कितें करता जेजू मेल्ल्या तक्षण जेजू सांगत आसली मरी मार्ता कोण सकट असले स्त्रियो जेजूचे शीस पुरा सकट दुकान बुडतात पळय मग खाली मरी एक मात्र ते एक तिच्या काळजांत तिका बगलें कित्याक केदळ्या सिम्या प्रवादी जेजू मरी बाळका जेजूक टेंपलाक येताना सिम्या प्रवादी ते प्रवाद केल्लो सांगता ओ जेजू सबार जाणांक पडोवंक आनी उठोवंक कारण जातालें आनी तूं एक दूख तुका तुजी काळीज पपसतलें म्हूण सांगता आनी तुका हो भुरगो ताच्या पयलें सांगता हो भुरगो सडवून हाडूंक कारण जाता म्हणटा. जाल्यार मरी कितें करता देखून आमी पळयता ते पॅशन ऑफ क्रायस्ट मुवी हांव केदाळे पळोवन इतल्या वर्सां हांव कित्याक म्हाका तें जेजूक मातशें पळोवंक नाका म्हणा हटकन रावली पडली. आपटी निमाणे शुक्रारा सगळ्यास्टर म्हणालो ना तुवें पळयचें देखून हांवें पळयलें कित्याक म्हळ्यार संवसारांत आतां एक घडये आमी पळयता आतां जीवशी मारूंक लोकांक कांयच न्हय तें सुकण्यांक मारले बरी आमी मुयांक कशें जीवशी मारता तशें आतां मनशाक जीवशी मारना सामको कळीत आसा जे ही सगळीं पाक्कांच आजपणाक आमी केलीं पाक्कांच थंयसर जेजूक कोण मारतात जुदेव मारतात न्हय आमी केली आमची हर एक पाक्कां जेजूक मारतात मोगाचें. त्या खातीर आमी कितें करता हर एक कुर्सा वाट करतना रडटा वय मग अयो अयो म्हणटा ताका आमी देखून थंयसर जेजू कितें म्हणटा जेरुसलेमाच्या स्त्रियांक जेजू म्हणटा तुमी म्हजे खातीर रडा नाकात तुमच्या पाक्कां खातीर. थंय जेजूक पडसो हर एक मार हर एक जेजूचें तें मांस रगत येता जाल्यार ते आमचे पाताक मोगाचें. त्या खातीर आमी चिंतीचे म्हजे पाताक जेजूक कुर्सार मारूंक कारण जाला जुदेवांनी मारला न्हय खाली तांकां ते एक त्या टायमार तांकां एक उपेक्षना मात्र पूण ताका कारण कित्याक एका मनशाक मरोंक ह्या जुदेवांनी ताका ताणें जेजू तांच्या दोळ्या मुखार जेजूची सूख म्हणून कित्याक जेजूकच देव करता म्हणून तांणी चिंतल्यार जाल्यार आमी जेजूचे ते मार आमी पळयतना आमकां कळीत जाय जे एका मनशाक शिक्षा दिवचे जाल्यार तितली मातशी गरज आसा गे तितली मातशी
गरजत ना पूण आमची कितली पक्का आसल्यानं जेजूचे सगळे एक ड्रॉप ब्लडी भितर उरा नासतना ताणें आमकां दिवचें पडलें मोगाचें कित्याक खरा ना आमकां आतां भोंवतणी पळयता की कळटा की ना कशी पक्का जावन आसा तो हय मग इल्लोसोय मनशा कडेन मोग आसा की आतां तुमकां मोग पळोवंक मेळटा की जेजूचें उतर एकच एक उतर जेजूचें सत जायनासतना उरोवंक ना हर एक सत जाला जेजू म्हणटा हांव येवच्या वेळार म्हाका भवार्थ पळोवंक मेळ्ळात की मनशां थंय मोग शेळयता त्या खातीर आज आमच्या कुटुंबाचे आमच्यात भाव भयणी कितें करतात आस्ती खातीर जावं न्ही पयशे खातीर जावं कितें करतात जीवशी मारून की तयार आसात मोगाचे त्या खातीर आमच्या गोवांत ब्लॅक मॅजीक म्हळ्यार एक घरा घरांनी कित्याक खाली आस्त भितर घालून आमी मरतना व्हरता गे आस्त खंयचे व्हरता मरता आस्त कितली आस्त व्हरता कितें खाली आमची बॉडी आमची कुडी सर्गाक वचना उडासतना आमची कुडी मातयेक पाटी येता आमचो आत्मो मात्र येता मोगाचें त्या आत्म्या सांगता आमी ह्या संवसारांत कितें बरें केलां मात्र येता त्या खातीर आमी चिंतूंक आसा आमी हांगासर कितें करता आस्त पयशे आमकां जाय गरजेचे आमकां जाय पूण कितें आमकां जाय देव आमकां दिता की ना देव आमकां दिता पूण आमी कितें करता आमकां हर एकल्याचें आस्त जायचें एकल्याक एक घर आसल्यार आमकां 2 घरां जायचीं कितले आमकां पयशे आसल्यार आमकां पावना वय मग आमी जियेत आसतना ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमकां खंयचेय पडोन आसना खाली पयशे करचे मात्र आमच्या एकावंटांत थोड्यांक सकाळी संजे जेवंक ना जाल्यार निवडना वखदां कान्योन कितें करतात खाली एकावंटांत कितले पयशे आसात मात्र पळोवन तांच्या काळीज थंयच आसता मोगाचें आमी हांवें एका स्त्रियेक एका पळयलें तिणें कितें केलें तिचे भांगर पुरो सोर येतात म्हणून सगळे भांगर खंय व्हरून दवरलें करते टॉयलेटाचे ते फ्लश करचे आसा न्हय ताच्या भितर व्हरून दवरले तिच्या घोव बैला गांवांत आसलो घोवाक तिच्या कांय कळीत ना आनी ह्या बायल मनशाक सांगूं की उडास ना आपणान तशें केलां म्हणून सोराच्या बियांनी कितें केलें तें एका बांदून तातूंत व्हरून घालें ह्या घोव आयलो गांवाक थंयसर उदक सरना म्हणून ताणें कितें केलें प्लंबराक आपयलें आनी प्लंबर आयलो ओपन करतना ताका भांगर मेळ्ळें आनी कितें म्हणालो ही बायल भायर आसली घरान येतली ताणें कितें केलें म्हाका इल्लें थोडें सामान जाय हांगासर काम करूंक हांव वांड्यात गेल्लो फाटी येवंकूच ना स्त्री घरा येतना घोवा कडेन सांगता अयो म्हजें पुरो भांगर हांवें तांतून दवरलें कित्याक म्हळ्यार आमचें काळीज खंय आसता तातूंत आसता मोगाचें ना त्या खातीर केदार आमी चड जमयता न्हय आमकां कितें करता शांत खंती करून घालतात ह्या खातीर आमी कितें करीचें ह्या संवसारांत देव आमकां कितें दिता तें आमी करेक्ट देवाक महिमा दिवचे बरें यूज करतना आमचे काळीज देवा सांगत आसतना अशें बरें कांय घडना मोगाचें ना त्या खातीर देवान आमकां कित्याक रचना देवान आमकां ताका अर्थ दिवंक ताची वर्ज जावन रचल्या पूण आमी कितें करता ह्या संवसारांत आमचे खातीरच आमी जियेता देवाक आमी विसरता मोगाचें आमकां पयशे आमी कितें करिले यूज करीचे वय मग आमकां पयशांची गरज आसा ते पयशे देवान आमकां कित्याक दिल्यात यूज करूंक आमच्या गरजा पूण आमी कितें करता देवाक आमी यूज करता आमच्या पयशां खातीर आमकां कश्ट येतना आमकां देव जाय वय मग ना तर आमकां देवाची गरज ना देखून पयशे आमकां देवाक आमी यूज करता पयशे आमी आराधन करता आमकां पयशेच जाय आमचें काळीज मन सगळें पयशा वयर आसता आस्ती वयर आसता देखून मरता आसतना आमी कांयच व्हरना आसतना मोगाचें ना त्या खातीर आमी उडास तरेचेर जेजू आमचे खातीर जियेला जाल्यार आमी कोणा खातीर जियेचे ह्या जेजू खातीर आमी जियेचे खाली कुर्सवाट करतना आमी अयो जेजू तूं कश्ट येताय न्हय कश्ट येताना आमी रडोवन कांय फायदो ना आमी आमच्या भक्तां खातीर आमी रडाचें मोगाचें ना आमी वय जेजू तुजो हर एक तुवें खांद्यो हर एक मार म्हज्या भक्ताक कारण जावन आसा त्या खातीर आमी कितें करचें आमकां कळीत आसा जे
जेजू म्हजे खातीर ओके हांवें पाताक केला आमकां तें कळीत जाल्या उपरांत आमी कितें करीचें त्या पातकातावन भायर येवंक शिकपाचें केन्ना आमी त्या पातकातावन भायर येता कितें करता आमकां जाय जाल्यार सगळें कोण हाडिता पवित्र आत्मा आमकां एक हाडिता मोगाचें त्या खातीर आमकां कळीत आसा जे आज जिवंतपणाचें फस्ट आमी केलें वय न्हू इस्टर आमी सेलेब्रेट केलें पूण तो इस्टर म्हळ्यार कितें थोडी कितें करताली ते इस्टर एग म्हणून ताचे तावन तांणी चिंतचे इस्टर एग म्हळ्यार त्या हातांत येतावन एक जीव भायर आयलो म्हणून तशें इस्टर न्हय मोगाचें देवान त्या पाताक म्हणल्यार त्या मरण म्हणल्याक ताचे तावन त्या मरणाक सल्लून देव जिवीत दिवंक आमकां भायर हाडलें मनशान कितें केलां ताच्यात समजणे प्रकार अर्थ नासल्या बरी केला मोगाचें त्या खातीर म्हाका थोडे फावटी हांव तुमकां हॅपी इस्टर कित्याक म्हळें मागीर तुमकां तें संवय जाला इस्टर म्हळ्यार तो समजता वय न्हू इस्टर आमी हॅपी इस्टर पूण ताच्या न्ही बेस्ट वर्ड कितें रिजरेक्शन डे जेजू जिवान तुटलो देव जावन आसा कितले जाण मनीस जी मेले पूण कोणूच जेजू बरी जिवान जाल्ले खंयचोय मनीस ह्या संवसारान ना खाली आमचो जेजू मात्र जिवान जाला मोगाचें त्या खातीर आज म्हाका आनी तुका त्या जेजूची वळख आसा जाल्यार देखून देवाचें उतर कितें म्हणटा जेजूक उठयलो सत्म आज म्हजे थंय आनी तुजे थंय काम करता मोगाचें तें आमकां कळीत आसा जे आमी त्या उतराच्या धैर्यान आमी रावचे आमी सांगचे जेजू वय तो आत्मा म्हजे थंय आसा जेजू तुवें म्हज्या पातकां खातीर मात्र न्हय कितें आमी होगडायलां कितें आनी आब्रामाच्या आदामच्या पातका वरवीं आब्राहामाक देवान दिली सर बेसांवां ती आमची जावन आसली आमी ती होगडायली सगळीं बेसांव कितें जालां तर जेजून ती ताका सगळें पे केलां ताचे सगळे जगात देखून जेजू मरता आसतना कितें म्हणटा इट इज फिनिश्ड म्हणटा संपतलें म्हळ्यार हांव मेलो हांव कित्याक मेलो बेश्टें मरोंक ना तुमी होगडायल्या एक बेसांवां ती तुमकां पाटी मेळचे खातीर आनी त्या देवसराक कितें जाता तुमचेर खंयचेंच बळ ना मोगाचें ना त्या खातीर आमी भियोंकूच नजो कोणीय आमकां कितेंय करून दी आमकां तें लागूंकूच लागना द्वितीय नियमान पुस्तकांत 28 अध्यायांत 7वें वाक्य सांगता ड्यूटरोनॉमी 28:7 तुमचे विरोध आयलो दुस्मान एका वांट्यान आयल्यार कितल्या वांट्यांनी पाटी येता 7 वांट्यांनी पाटी येता म्हळ्यार तुका खंयशें येचें म्हूण कळना म्हळ्यार तुमकां कोणूय वायट केलां जाल्यार या तुमी हेरांक वायट केलां जाल्यार तुमकां कितल्या वांट्यांनी मेळटा 7 वांट्यांनी मेळटा ह्या हेरांनी तुमकां वायट केलां जाल्यार तांकां 7 वांट्यांनी म्हळ्यार तुमकां 1 वांट्यांनी दुखलां जावं पुरो 1 वांट्यांनी तुमी आस्त वगडायला जावं पुरो पूण तांकां कितें जाता 7 वांट्यांनी ते पाटी मेळटा मोगाचें ह्या खातीर सिस्टर कॅन यू रीड The Lord will cause your enemies who rise against you to be defeated before you. They shall come out against you in one way, but flee before you in 7 ways. कितें म्हणटा तुमचे विरोध केल्लो दुस्मान तुमचे जावन फोडून धांवचे बरी करता म्हणटा देवाचें उतर कशें 1 वांट्यान 7 वांट्यांनी त्या खातीर देखून आमी कितें करचें देवाचें उतर वाचून नियाळ करून आसाचें मोगाचें ना लुकाच्या वांजेलांत आमी ते ओपरीची अर्थ वाचतावले एकल्या ओंपीन बी ओंपले आनी ते ओंपल्या तक्षण देवसरान येवन ते खाट वेले म्हणटा वय मग आमी कितले उतर वाचता देवसर ते काडूंक थोडं खाट वयता तेन्ना आमी कितें करीचें ते गाळे उतर वाचून आसाचें कितले उतर आमी वाचता कितले उतर आमचे थंय आसता जाल्यार देवसराक कांय करूंक जायना कितले उतर आमचे ते आसता कितें जाता बेसांव आमकां चड मेळटात मोगाचें ना पयलें कितें करतालें म्हाका खंयचेय स्पेशली फायनान्साची गरज जाय म्हणटना मस्त बायबल वाचून आसचें कित्याक ते जाल्यार ती म्हजी एक पती आनी पयले हांव मागण्या घेता आसतना म्हाका एक म्हळ्यार देव कशें आमकां आशिर्वाद करता म्हळ्यार तूं कशें देवाक पती येताय तूं देवाक कशें पती येता आमचो देव तितलो बरो मोगाचें ना तो पळयना
वो तुवें अशंत मगजे तुवें अशंत करीजे तो कितें करता तुज्या समजणे प्रकार तरी तुवें तें करेक्ट करीजे तुका कितले मागोवंक कळीत आसा आतां चिंत्या तुमी सकाळी उठून स्वतावन 7 वरां मागता बसयना जाल्यार तुमी तें करेक्ट करतना देव कितें करता ताचे वयर तो तुमकां आशिर्वादा घालता मोगाचें त्या खातीर तुमी कित्याक देवाचें उतर कितें म्हणटा जोशुआ 1:8 म्हणटा ते देवाचें उतर तुमच्या वांट्यार आसल्यार तुमी सक्सेस जाता म्हणटा वय मग तुमी यू वील प्रॉस्परस म्हणटा देखून तें उतर आमच्या वांट्यानी आसा जाल्यार आमी कितें करचें वाचून आसाचें केदारा तें उतर म्हाका कळ्ळें ओ तर हांवें आतां बायबल वाचून आसाचें तें उतर म्हज्या वांट्यार जिबेर सांगून आसाचें त्या दड्या म्हाका हांव सलोक तूं सलवाना म्हूण म्हाका समजला तक्षण हांवें कितें केलें बायबल वाचून आसचें तें दाडे वाचत वतना खंय म्हाका वेळ मेळटा बायबल वाचून आसता मोगाचें देखून आमी कितले बायबल देवाचें उतर आमी वाचता कितें जाता ह्या उतराची सकत आमच्या थंय भरता मात्र न्ही आमकां कुडीक पिडा येनातल्या बरी लागता आमकां खंयची वायट लागनातल्या बरी लागता त्या खातीर आमी कितले ट्रॅवल करता वय मग हप्त्यांत 4-5 दीस आमी भायले खाणांत खायचें पडटा खंयसर ते कशें रांदतात हॉटलांनी आमकां कळीत आसा की आमकां कळीत ना पूण आमी कितें करचें देवा वयर भरवस दवरून आमी खायचें देवाच्या उतराच्या सक्तेन आमी खायचें खंयचें उदक आमकां कळीत आसता की आमी पियेता वय मग जावं दी ते बॉटल कशें करतात फोन करतात आमकां चॅक करूंक जाता की ना देखून देवाचें आमकां केदार आमी देवाच्या उतराची सकत आमचे थंय आसता केदार आमी देवाचेर आमचो भावार्थ दवरता मोगाचें बद्दल देव कितें करता आमकां तो राखता आमकां तो सांबाळटा त्या खातीर आमी सांगचें आमी कितलेंय केल्यारय देवाचें उतर मात वाचचें उणें करनाचो कित्याक देवाचें उतर आमकां कितें करता तें आमकां नितळ करता आमी सूख केल्यारय आमी सांगना आमी रियेतली सूख करता पूण कितें करता देवाचें उतर आमकां शिकयतना देवाचें उतर आमचे थंय भरतना कितें जाता देव आमचे थंय कितें उणेंपण आसता तें सगळें भायर येता मोगाचें देवाचें उतर भितर वचचें तुमकां समजून दी समजनासतना रावून दी तुमी चिंतून जायो हें म्हाका समजना पूण देव कितें करता उलयना जाल्यार आमी सकाळी दव पडटा वय मग दव पडटना दिसता की तुमकां इल्लो दव पडटना दिसता की आतां घाटाघाटी दिशीन येतना आमकां पयस जावन सगळें दिसता वय मग आयसा बरें दिसता पूण घरांनी तुमी सकाळी भायर येतना दिसता की तुमकां दव पडसो दिसता की ना पूण तुमी झाडा वयर वचून पळयल्या काय कितें जाता थंय उदकाची शेळ आसता वय मग तशेंच देवाचें आमी कितलें उतर वाचतना आमकां समजना जाल्यारय ताची सकत आमचें तें काम करता मोगाचें न्हू एक दीस कितें जाता वाचता आसतना ती सकत चड जातना आमचें थंय ती सकत ऑटोमॅटीक काम करता त्या खातीर आमी कितें करचें देवाचें उतर वाचून आसाचें तेन्ना आमकां कितें करता सकट सता आमकां कळटा वय न्हू आज रोमा घरान 8वें वाक्य कितें म्हणटा देवाक उठयलो तो सत्म आमचें थंय आसा वय न्हू तो आमच्या कुडीक म्हळ्यार आमच्या कुडींत उणेंपण आसल्यार कितें करता तो आमकां घटाय दिता त्या खातीर आमी जेजू सांगचे जेजू तुका मरणांतलो उठयलो ते इजी गी तुमी चिंता दी संवसारांत कोणूच उठोवंक ना जाल्यार ते साध्य गी तो आत्मो बळदीक की नाही तो बळदीक आत्मो वय मग पातका दी म्हळ्यार खंयच्या देवसाराच्या सत्तेक तो जेजूक उठयनातल्या बरें करूंक जावना जेजूच्या मरणांत ताका दवरूंक जावना देखून तो सत्म आमचें थंय आसा जाल्यार आमकां कितलें बळ आसाचें की ना आमी भियोवचीत गरज ना देव करता म्हणल्या उपरांत देव करताच देव आमकां आमी मागल्यार एक देव आमकां दिताच आमची सिस्टर सीमा तिका ती खंय घरांत काम करतली तिका जाय आसलो तांचो 2000 सांबाळ तांणी कितें केलें तिका मस्त उनो सांबाळ दिलो देखून तिणें सांगलें सिस्टर म्हजे खातीर मागणें कर आनी हांव दुसरें काम पळयता म्हणली हांवें चिंतलें तितलें सुलभ आसना वय मग आनी एका घरा वचून परतून आनी एका घरा वयच्या बदलाक देवा तुका खंय त्या घरांत रावल्या थंयच तिका सांबाळ चड करचें बरें कर म्हणून सकाळी
दुबयच्या 5:30 आधी झूम मिटिंगाक जॉईन जाता आनी म्हाका इतलें खुशी जाता की ती कशे व्हिडिओ ऑन दवरून हांव केदाळ हातवेर घालता तेदाळ ती हातवेर घालना करेक्ट मागणें करता मोगाचें हांवें कितें सांगचें मस्त जाण आमच्या झुमाक येतात पूण व्हिडिओ ऑन करची कोणी नाही नवीत आयल्या पूण करेक्ट करता मोगाचें देखून तिने काम करच्या घरच्यांनी म्हळें काय नाका नाका तूं सोडून वचनाका हांव तुवेसरलो सांबाळून दिता म्हणून त्या खातीर केदाळ आमी देवाक करेक्ट आमी सांगले बरी करता मोगाचें तेदाळ देव कितें करता आमी सांगले बरी देव करता केदाळ आमी देवान सांगले बरें आमी करतना देव हांवें सांगले बरें देवान म्हाका करीचें आनी हांवें सबार पोटी पळयलां केदाळ म्हाका काल जाय देवा तुवें म्हाका करूंक जाय तुवें म्हाका दिवंक जाय केदाळ आमी करता मोगाचें ना देव तशेंच करता त्या खातीर हांवें तुमकां सांगचें कितें आमी देवाक सांगले बरें कितें हांगासर आमी तुमकां सांगता तितलें करा देवाचो वेळ मेळटना उतर बसा टेन्शन करचें सोडा दुसरें आमकां तशें करता अशें करता तें मोतीक साडूंक नजो तुमी जियेतना हांव आनी म्हजो देव तशें जियेतना कितें जाता आमकां खंयचेंय कोटेपण आमकां लागना मोगाचें ना जेजुने आयचें नियाळ करचें उतर कितें आसलें ऑल युअर सॉरोस इंटू टर्न इंटू जॉय आमचें सगळें दूख कितें जाता जेजू संतोशान बदलता त्या खातीर आमी किर्तनान पळयतना देवाचें उतर सांगता राती कश्ट आसतले दूख आसतले पूण सकाळी संतोश आमच्या घरांनी उद येता म्हणटा देवाचें उतर त्या खातीर जेणी आतां कितलेय निराशा येदोळ आसत तुमी समस्या पळयल्या जावं पुरो तुमकां दूख संतोषूच पळोवंक ना जावं पुरो पूण आज तुमी चिंता जाल्यार आज तुमकां देवाचें उतर उलयलां जाल्यार वय जेजूकूच जिवन केलो आत्मो म्हजें थंय आसा म्हूण तुमकां आज समजता जाल्यार तुमी कितें करचें कितेंय जावं दी कालचे समस्ये ह्या आतां नजराचे समस्ये ह्या घडये जावन म्हजे वयर खंयचोच अधिकार ना म्हूण केदाळ तुमी पातये जाल्यार कितें जाता देवाचें उतर तुमचें तें काम करता मोगाचें त्या खातीर जेजूचें पुनर्जीवन कोण रिजरेक्टेड क्रायस्ट जिवन जाल्लो जेजू आतां म्हजें तें आनी तुमचें तें आसा त्या खातीर आमी कोणाकच खंयच्याय समस्यांक खंयच्याय प्रॉब्लेमाक भियोवची गरज ना मोगाचें ना त्या खातीर आमी हे उतर आमच्या मोतींत आमी दवरया खंडीत जावन जिवन जाल्लो जेजू तुमकां आशिर्वाद खंडीत करता ह्या वर्सा 2025 इज अ कंप्लीट इयर जुबले वर्स इयर आनी कंप्लीट इयर आनी येदोळूच हांवें कितल्या आनी कुटुंब आमच्या हाका येताले झूम मिटिंगाक येताले तांचे घराची केज आसली कितल्या वर्सां जावन ती केज म्हळ्यार तांच्या जाग्यार एक आनी एक तांच्या घरांत आनी एक फॅमिली जी येताली ती उठूंकूच आयकनातली कोर्टांत एकच म्हणटाले आमी सबार वर्सां जावन ह्या घरांत आसा हें घर आमचें जायचें तांकां तें दिवच्याक प्रॉब्लेम नासलें पूण थंय रावची मनशां ती अन्य जातीची आनी आमकां हांचे वयर सकट वायटच करतली त्या खातीर तरी तांकां तांणी उठाचें आसलें त्या खातीर तांणी लास्ट 2 हप्ते पयले देवान तांकां त्या केजींतून संपूर्ण सुटका दिली मोगाचें ना त्या खातीर ह्या वर्सांत हर एक तुमचे समस्येक देव खंडीत जावन सुटका दिता मात करीचें कितें ह्या जेजू सांगता तुमी कंटिन्युअस बसचे आमच्या त्या झूम मिटिंगांत ते एक कुटुंब हर एक कोणी 2 धाकटे भुरगे आसात हर एक दीस ते हजर जातात मोगाचें ना ते एक चॅलेंज आसा जे वय देवान दिले खंयच त्या खातीर हांवें तुमकां सांगचें खंयच तुमकां मागण्या म्हणून मेळटा ते आमी कितें करता सुकोवंक नजो त्या मागण्याक आमी हजर जायचे कितली मागणी तुमी करतात कितली मिसा तुमी भेटयतात कितें जाता तितली आशिर्वादां तुमकां मेळटात मोगाचें ना तर आमी निमाणें आसा उबे रावया